मॅडम कॅसिनोचो रेट पडलो मगे न्हू 12 कोटी मेळे खंय तुमकां खबर आसा न्ही एकदां न्ही आमी असो व्हिडिओ केल्लो जेन्ना सगळ्या कडेन रेट मारता ह्या कॅसिनोचेर कित्याक रेट मारिनाका म्हणून कित्याक म्हणशी जाल्यार आमी पळयल्या भायरसून गुजरातसून खंयसून लोक पळय येता ते गाडये घेवन येता अशे बॅगांक येता आनी भितर वयतात आनी तो बॅगांक हें जाता भितर व्हरोन ते पयसो सगळो काबार करपाचो हो पयसो ब्लॅकाचो का व्हायटाचो हेजी चवकशी करची म्हणून मनोहर पर्रीकर आसतना आमी एकदां आवाज काडलेलो आनी त्या आवाजा उपरांत कांय ना आनी आज कितल्या तरी दिसांनी आमकां बरें दिसलें की थंय रेट मारल्या थंय पळय लोक येता के भायले लोक येता तेंचो तो व्हायट मनी हाडून हांगा नाका जाल्यार कॅसिनो खेळपाचें ना हे तेंचो व्हायट मनी आसचो ना हो हांगा खेळपाक कोण आपले व्हायट मनी असो खेळटलो रे पिसावल्या हो ब्लॅक मनी म्हणून थंय आसा आनी हेकाच लागून आमी म्हटलेले की त्या वेळार थंयसर कॅमेरा लावचो आनी सरकारान तेजेर इन्क्वायरी करची सरकारान ते पळोवचें हो पयसो खंयसून हाडलो कितें हाडलो हेजी चवकशी करची कॅसिनोक 6 म्हयन्याची एक्सटेंशन दिता ते कॅसिनोचेर आतां रेड मारून 12 कोटी मेळे तेणें सरकाराक कितले तरी पयशे दिवपाच्या ते बी पळोवले ना ह्या धपक्यान खरें म्हटल्यार सरकारान तेजेर रेड मारला न्हू तेका तशेंच बंद करून तेंचे लायसनां कॅन्सल करून तेंकां खरें म्हणजे जाल्यार पयलीं पयशे भरपाक लावंक जाय तो कोर्टान धांवला खंय तो कॅसिनोचो मनीस आसा तो कोर्टान धांवला म्हणजे आमच्या गोंयांत रावतलो आमच्या उदकांत धंदो करतलो आमचें उदक पाणी आमचें सगळें घाण करतलो सगळी दुशीत हें करतलो आनी आमकां पयशे दिवपाचे सरकाराक पयशे दिवपाचे ताका जायना आतां रेड मारले खरेंच बरें दिसलें तेजेर सारकी पुरेपूर चवकशी बी जावपाक जाय तुवें पळयल्या सांजेच्या टायमार 7 उपरांत ते पणजेन वचपाचें आहा हय पणजेन ते कॅसिनोचे सगळे तांकां दवरले ते 4-5 हे स्टँड बांदून दिल्या तांकां सगळो दोयरो तेंच्या हड्ड्यार मारला अख्खी पणजे तेंच्या हड्ड्यार मारल्या ते जाल्यार रेड लायट एरिया ती जाल्यार थंय रेड लायट एरिया ते केन्ना वचून चवकशी केल्या पळयल्या भितर कशें चल्ला कितें चल्ला पळयता कोण पळयना आतां ती भायरसून येयले इडी रेड मारपाक म्हणून ते कळ्ळें सरकार न्हिदला सरकार आमचो न्हिदला सरकाराक हेचे काय पडोन वचोंक ना सरकार वयल्यान भितूरल्या भितूर आपल्याक सपोर्ट कर इतले हाडून दी तितले हाडून दी हे करपाची आसतली ती आसतली न्हू साखळेची मॅडम ती तरी हे सगळे धंदे करतले कित्याक आजकाल सरकार जो चल्ला तिच्या इशाऱ्याचेर चल्ला अशें आमकां आयकूंक येता आतां पळया 12 कोटी जेन्ना धरले भायरसून इतलो पयसो थंयसर येता हेज्या पयलीं खरें म्हणजे जाल्यार जेन्ना आमी सांगलेलें मनोहर पर्रीकराच्या वेळार तेन्ना कांय कोणूच तेजी चवकशी करूंक ना आज ती चवकशी जाली थंय पळयले आतां सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार थंय कॅमेरा बसोवन दवरूंक जाय थंय कितले लोक येता कितले भायर वता तेंचेर सगळें लक्ष दवरूंक जाय हें गोंय आमचें नांव बदनाम करपा सारकें हे कॅसिनो आहा नेपाळाक आसलेले नेपाळाक सगळें बंद केला तेंचो बिझनेस हो गोंयकारांचो बिझनेस न्हू कोणा एकट्याची आमच्या गोंयकारांच्या कोणाची ती बोट आसा कॅसिनोची सगळे भायले लोक मरे हे सगळे भायले लोक आनी हे भायल्या लोकांक तुमी हांगा आमच्या दर्यान हें करूंक दिता आमच्या थंय धड भुरग्यांक जॉब ना 12,000 13,000 पगार त्या भुरग्यांक आनी भायल्या लोकांच्या भुरग्यांक ते हाडलेले मणिपूर आनी खंयची चेडवां ती हाडल्या तांकां 30,000 40,000 तांकां पेमेंट आनी तांकां रावपाक बिवपाक सगळें फ्री जेवपाक तांकां फ्री आनी आमचे भुरगे घरा कडेन वयता येता तुमकां काय कसलो तेंचो खर्च ना पगार सुद्दां तांकां धड दिना आनी असले कॅसिनोचे आतां रेड पडल्यानी तुमी ओगी आसा तांकां स्ट्रीक करिना कित्याक एका वेळार सांगलेलें आमच्या प्रमोद सावंतानूच सांगलें कित्याक तेंचो जो पयसो आहा तेंचो जो पयसो पळय आसा त्या पयशाचे खरें म्हणून जाल्यार बायलांक खंय आमकां ग्रह आधार दिवपाक उपयोग पडटा म्हणून खंय बायलांक तुमी ग्रह आधार दिता तेजे पयशे तुमी ग्रह आधार दिता टॅक्स खंय घेता तशें जाल्यार तुमकां तेणें कोर्टान कित्याक व्हेले तो जर तुमकां इतले पयशे दिता आपल्याक पयशे हे करचे म्हणून कोर्टान कित्याक गेलो खरेंच जेन्ना तो कोर्टान गेलो तेन्नाच तेजे हेका सील मारपाचें आनी बंद दवरपाचें तेजे दिवपाचें न्हू पण कितें आसा तुमकां आजेचो घरबटवो घरा कडेन पावलो की तुमी सगळे विसरतात जशे लोक तुमचे कडसून कितें मेळोंक लागले दिवाळीक चवथीक पोटल्यो लोक विसरता तसले तुमचें जाला आजेचो बटवो तुमकां मेळ्ळो तुमकां पांय पडोन वचोंक ना गोंयचे पाड पडटा का खंयचे बरें जाता सबका साथ सबका विकास गुंडा तुमचे सैरे रेपिस्ट तुमचे सैरे खंय तरी ड्रग्स गांजा विकपी तुमचे सैरी खून करपी तुमचे सैरी आनी हेकाच लागून
गोंयचे अशें हे जावन दवरला. खरें म्हणजे आतां ईडीन जेन्ना हे केले 12 कोटी तेजे कडसून मेळ्ळे, तेजेर सरकारान सिरियस रावपाचे गरज आसा. आज हो पयसो हांगासर लोक हाडटात, खंयसून हाडलो, कितें हाडलो, ब्लॅकाचो पयलीं आमचे प्रायम मिनिस्टर सांगता ब्लॅक मनी आपूण चलोवंक दिवचो ना म्हणून 500ची नोट मोडली, 1000ची नोट मोडली, 2000ची नोट हाडली, परत ब्लॅक पयसो दवरपाचो कसो सगळो व्हरून 2000ची नोट खंय गेली, कितें गेली कोणाकूच खबर ना. आनी आतां परत 500 रुपयाची नोट बंद करतले गे. तुमी गरिबांक त्रास करपाची तितले करता, असल्यांक तुमी त्रास करचे ना. कित्याक हे तुमचेच मनीस, हे मनीस पळया हे तुमचेच. आनी हेकाच लागून हे अशें जालां. कॅसिनोच्या भितूर कितें चल्लां, बायलांक खंय खंय कसो कसो त्या बायलांचो थंयसर वापर जाता तो पळयला ना पळोवचें. पयसो खंयसून येता हे पळयता तुमी ना पळोवचें. कित्याक तुमकां सगळ्यान प्रिय आसा तें म्हणजे आजयेचो बटवो. आनी हेकाच लागून गोंयचे जाता तितले नांव पिड्ड्यार करपाक तुमी फुडें सरलेले आसा. आनी आमकां लजेन उडोवपाचें काम तुमी करता. कित्याक तुमकां कितें आसा, खुर्ची म्हत्वाची जाल्या. बाकीचे गोंय कशें उरचें कात उरचें तुमकां पडलेलें ना. आनी हेकाच लागून ही सगळी नाटकां चल्ला. उपाय करा, आतां उपाय करा, काळजी घे ते कॅसिनोची. कित्याक ह्या कॅसिनोची जर तुमी काळजी घेयना तुमचे कोको मामो कसो चलतलो.